नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लींत 109 उंचेले उत्पादन दिवपी हवामानाक अनुकूल तशेंच जैव संवर्धन पिकाचे जातींचें लोकार्पण केलें. गोंयांतल्या विविध शाळा संस्थांनी शिकपी दिव्यांगां खातीर कल्याणकारी येवजण्यो घोशीत केल्यात. गोंयचे पयले मुखेलमंत्री सर्गेस्त दयानंद बानोडकार हांची पुण्यतीथ फाल्यां तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयतले. हर घर तिरंगा मोहिमे खाला गोंयांत वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडटले. वास्कोच्या नामनेच्या सप्तकाक देवा दामोदरा म्हऱ्यांत श्रीफळ दवरून भक्तिभावान आनी उर्बे उमेदीन सुरवात जाली. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लींतल्या इंडिया एग्रीकल्चरल रिसर्च इन्स्टिट्यूटांत 109 उच्च उत्पादन दिवपी हवामानाक अनुकूल तशेंच जैव संवर्धन पिकांच्या जातींचें लोकार्पण केलें. 61 पिकांच्या 109 जातींनी 34 शेतांतलीं पिकां आनी 27 बागायती पिकांचो आस्पाव जाता. शेतांतल्या पिकां मदीं बाजरी, चारा पिकां, तेलबियां, कड्डणां, ऊस, कापूस, तंतू आनी हेर संभाव्य पिकां ह्या सारक्या वेगवेगळ्या प्रकारच्या कड्डणांचीं बीं आसात. बागायती पिकांत तरेकवार फळां, भाजीपालो, लागवडीचीं पिकां, कंद, मसालो, फुलां आनी वखदी वनस्पत हांचो आस्पाव आसतलो. ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी शेतकार आनी शास्त्रज्ञां कडेन संवाद सादलो. ह्या नव्या पिकाच्या जातींच्या म्हत्वाचेर चर्चा करतना मोदी हांणी शेतवडींत मोल जोडपाचें म्हत्व सांगलें. ह्यो नव्यो जाती खूब फायदेशीर थारतल्यो कारण तांकां लागून खर्च उणो करपाक मदत जातली आनी पर्यावरणाचेरूय सकारात्मक परिणाम जातलो अशें शेतकारांनी सांगलें. गोंयांतल्या विविध शाळा, महाविद्यालयां आनी संस्थांनी शिकपी दिव्यांग विद्यार्थ्यांक विद्यावेतन आनी शिश्यवृत्ती दिवपा खातीर दिव्यांग व्यक्ती सक्षमीकरण संचालनालयाचे वतीन कल्याणकारी येवजणेची अंमलबजावणी करतात. येता 1ली ते 8वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 200 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर विद्यावेतन दितात. येता 9वी ते 12वी वा विद्यापीठ अभ्यासक्रमा प्रमाण तत्सम येत्तेच्या डे स्कॉलर विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 500 रुपया, हॉस्टेलांत रावप्यांक म्हयन्याक 200 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर शिश्यवृत्ती आनी दृश्टीहीन विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 75 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर रिडर भत्तो दितात. BA, BCom, BSc ह्या यत्तेंतल्या डे स्कॉलर विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 650 रुपया, हॉस्टेलांत रावप्यांक म्हयन्याक 270 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर शिश्यवृत्ती आनी दृश्टीहीन विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 115 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर रिडर भत्तो दितात. BE, BArc, MBBS, LLB, BEd, वेवसायीक पदविका, अभियांत्रिकी अभ्यासक्रम आनी MA, MSc, MCom, LLM, MEd हांच्या डे स्कॉलर विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 900 रुपया, हॉस्टेलांत रावप्यांक म्हयन्याक 360 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर शिश्यवृत्ती आनी दृश्टीहीन विद्यार्थ्यांक म्हयन्याक 150 रुपया हे प्रमाण 11 म्हयन्यां खातीर रिडर भत्तो दितात. वैजकी मंडळाच्या दाखल्या प्रमाण उण्यांत उणें 40% आनी ते परस चड टक्के दिव्यांग आशिल्ले, पयलींच्या वर्सुकी परीक्षेंत उण्यांत उणें 45% आनी ते परस चड गूण मेळिल्ले, पालकांची वर्सुकी येणावळ 1,50,000 रुपया परस चड नाशिल्ले आनी समाज कल्याण खात्याचे वळखपत्र आशिल्ले विद्यार्थी ह्या येवजण्या खातीर पात्र आसात. विहित नमुन्यांतले शिश्यवृत्ती आनी विद्यावेतन खातीरचे अर्ज दिव्यांग व्यक्ती सक्षमीकरण संचालनालयाच्या कार्यालयांत 31 ऑक्टोबर 2024 मेरेन सादर करचे अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. गोंयचे पयले मुखेलमंत्री सर्गेस्त दयानंद बानोडकार हांची पुण्यतीथ फाल्यां सोमाराक 12 ऑगस्ट 2024 दिसा पाळटले. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, मंत्रिमंडळांतले वांगडी आनी हेर मानेस्तां सयत सकाळीं 9 वरांचेर मिरामारच्या सर्गेस्त दयानंद बानोडकारांच्या समाधीचेर पुष्पांजली ओंपतले. उपरांत सकाळीं 9:15 वरांचेर मुखेलमंत्री आनी हेर मानेस्त पणजेच्या पोरण्या सचिवालया कडल्या सर्गेस्त बाबूसाहेब बानोडकारांच्या पुतळ्यांक फुलां हार घालतले आनी 9:30 वरांचेर पर्वरी सचिवालय प्रकल्पांतल्या पुतळ्याक फुलां हार ओंपतले. कार्यावळीक मंत्रिमंडळांतले वांगडी, मानेस्त, सरकारी सचीव, खात्यांचे मुखेली आनी सरकारी अधिकारी हाजीर रावतले. हर घर तिरंगा निमतान खेळा संचालनालय सायकल रॅली, रोड इन, हर घर तिरंगा यात्रा ह्यो कार्यावळी 13 ऑगस्टाक घडोवन हाडटले अशी माहिती खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मन की बात कार्यावळींत हर घर तिरंगा मनोवपाचो उलो मारला. हे फाटभुंयेर गोंयांत जावपी कार्यावळीची माहिती मंत्री गोविंद गावडे हांणी पत्रकार परिशदेंत दिली. कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक सगूण वेळीप आनी खेळा संचालक अरविंद खुटकार हे तांचे वांगडा हजर आशिल्ले. हर घर तिरंगा कार्यावळी खाला सायकल रॅली घडोवन हाडटले.
ही रॅली बांबोळीच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमा सावन सुरू जावन मिरामार दोनापावल सर्कल मेरेन वचून खेळा संचालनालय इमारती कडेन सोंपतली. हर घर तिरंगा रोड रन लेगीत 17, 25 आनी 45 वर्सां पिराय गटांतल्या सकयल आनी 45 वर्सां पिराय गटांतल्या वयर तशेंच दिव्यांगा खातीर घडोवन हाडटले. ही रन श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम सावन सुरू जावन गोंय वैजकी महाविद्यालय बांबोळे सावन परत श्यामाप्रसाद मुखर्जी मेरेन येतली. दिव्यांगा खातीर ही रन श्यामाप्रसाद ते गोंय विद्यापीठ मेरेन आयोजीत केल्या. तशेंच NSS वांगडी आनी शाळेचे विद्यार्थी मेळून हर घर तिरंगा यात्रा काडटले. उत्तर गोंयांत ही यात्रा पणजेच्या आझाद मैदाना सावन सुरू जावन कला अकादमी मेरेन सोंपतली आनी दक्षिण गोंयांत ही यात्रा दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालय ते केंद्रीय शिक्षण झोन मेरेन सोंपतली. ह्यो सगळ्यो कार्यावळी 13 ऑगस्टाक सकाळीं 7:30 वरांचेर सुरू जातल्यो. जे इत्सूक हातूंत वांटेकार जावपाक सोदतात तांचे खातीर QR कोड जारी केला अशी माहिती मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. काल दनपारां वास्कोच्या नामनेच्या सप्तकाक प्रशांत जोशी हांचे हस्तुकीं दामोदर देवा म्हऱ्यांत श्रीफळ दवरून व्हड उर्बा उमेदीन आनी भक्तिभावान सुरवात जाली. त्या उपरांत 24 वरां चलपी अखंड भजनाच्या कार्यावळीक सुरवात जाली. राती रातभर विंगड सुवातांनी गायनाच्यो कार्यावळी जाल्यो. हातूंत राहुल देशपांडे, देवकी पंडीत, ईश्वर घोरपडे, स्वरांगी मराठे, सुरेश कुंभोजकर, नम्रता जोशी, नरसिंह साने आनी हेर कलाकारांचो आस्पाव आशिल्लो. ह्या सप्तकाच्या निमतान मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हाणें आयज देव दामोदराचें दर्शन घेतलें जाल्यार काल केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक, मंत्री मोहीन गुदिनो, आमदार दाजी साळकार, संकल्प आमोणकार, उल्हास तुयेकार, आदले मंत्री बाबू कवळेकार, मिलिंद नायक, जुजे फिलीप डिसोजा हांच्यांनी दर्शन घेतलें. सप्तका निमतान देवळा भोंवतणच्या वाठारांत तरेकवार जिणे गरजेच्या वस्तूंच्या दुकानांची फेरी भरल्या. लोक त्यो वस्ती विकती घेवपाक गर्दी करीत आसात. गोंय राज्य हस्तकला ग्रामीण आनी लघु उद्देग विकास महामंडळाचे वतीन ह्या वर्सात थळाव्या मुर्तीकारांच्या गणेश मुर्तींची विक्री पणजेच्या पाठ्यावयल्या पर्यटन खात्याच्या पर्यटन भवनांत करतले. गणेश मुर्तींची ही विक्री फाल्यां 12 ऑगस्ट सावन सगळ्या दिसांनी सकाळीं 9:30 ते सांजेची 7 वरां मेरेन चलतली. गोंयची उदेंती खेळगडी स्विमर पुर्वी नायक हिणें भुवनेश्वरांत चालू आशिल्ले उपकनिश्ठ राष्ट्रीय पेंवपाच्या वस्तादपण सर्तींत भांगरा पदक मेळयलें. ओडिशा स्विमींग असोसिएशनान घडोवन हाडिल्ले पेंवपाचे सर्तींत पुर्वीन जिखिल्लें हें 4थें पदक आसा. 50 मीटर फ्री स्टायल प्रकारांत तिणें 30.70 सेकंदांनी सर्त पुराय करून भांगरा पदक जोडलें. मेळिल्ले खबरे प्रमाण पुर्वीन हे सर्तींत 100 आनी 400 मीटर फ्री स्टायल प्रकारांत रुप्या पदकां जाल्यार 200 मीटर फ्री स्टायल पेंवपा सर्तींत कांशा पदक जोडलां. गोंय फुटबॉल संघटनेन आंध्र प्रदेशांत जावपी चलयांच्या कनिश्ठ राष्ट्रीय फुटबॉल सर्ती खातीर गोंयच्या पंगडाची घोशणा केली. निवड केल्ल्या गोंयच्या पंगडांत श्रेया नायक, डेल्फिया सोजा, टायरियाना मुनीज, केया बोरवणकर, वायना रॉड्रिगीज, सिद्धी सावंत, जुरियल तवारीस, एमी फेर्रांव, एनालिस डायस, अकिरा फेर्नांडीस, मोन्सी वाज, क्लायना फेर्नांडीस, प्रिन्सी परेरा, ग्रेन वाज, सोनल दिवकार, मियारा मास्करनेस, नेहा वेर्लेकार, शाहीन अलादगिरी, अमांदा डायस, पर्ल फेर्नांडीस, शलायका रॉड्रिगीज आनी क्लिया कुलासो आदींचो आस्पाव आसा. भाव भयणीचें मोगाचें नातें दाखोवपी रक्षाबंधन ही परब 19 तारखेक मनयतले. ताका लागून सध्या बाजारांत तरेकवार राखी मांडिल्ल्यो दिश्टी पडटात. हातूंत खासा भुरग्यांनी तयार केल्ल्यो केशव साधनाच्या विशेष भुरग्यांच्यो राखी आकर्शक थारल्यात. वाळपयच्या केशव साधना हे शाळेच्या खाशेल्या भुरग्यांनी स्वता तयार केल्ल्यो 5000 राखी विकपाक दवरल्यात. ह्या शाळेक मदत म्हणून आनी ह्या भुरग्यांचें कौतुक म्हणून समाजांतले खूब जाण ह्यो राखी मुद्दाम घेतात. हातूंत वेगवेगळ्यो संस्था, क्लब, शाळा हांचो आस्पाव आसा. ह्या राखींचो दर ₹5 ते ₹40 मेरेन आसा. गोंय खादी आनी ग्रामीण उद्देग मंडळाचे वतीन स्वातंत्र्य दिसा निमतान 12, 13 आनी 14 ऑगस्टाक संस्कृती भवन पाठो पणजे हांगासर खादी कपडे, राष्ट्रीय तिरंगो आनी हेर उत्पादनांचें विक्री प्रदर्शन आयोजीत केलां. खादी उत्पादनाचे खरेदीचेर 10 ते 20% सूट मेळटली. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लींत 109 उंचेले उत्पादन दिवपी हवामानाक अनुकूल तशेंच जैव संवर्धन पिकांचे जातीचें लोकार्पण केलें.
गोंयांतल्या विविध शाळा संस्थांनी शिकपी दिव्यांगां खातीर कल्याणकारी येवजण्यो घोशीत केल्यात. गोंयचे पयले मुखेलमंत्री सर्गेस्त दयानंद बांदोडकार हांची पुण्यतीथ फाल्यां तरेकवार कार्यावळी वरवीं मनयतले. हर घर तिरंगा मोहिमे खाला गोंयांत वेगवेगळ्यो कार्यावळी घडोवन हाडटले आनी वास्कोच्या नामनेच्या सप्तकाक देवा दामोदरा म्हऱ्यांत श्रीफळ दवरून भक्तिभावान आनी उर्बे उमेदीन सप्तकाक सुरवात जाल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.